काडटाले तेका मागीर तेणे हेल्मेटाचे लॉक काडून तेका फाटल्यान ओडला. म्हणजे तो खंयच्यान असो हावजींग बोर्डाच्यान येतालो? गणेशपुरीच्यान असो स्ट्रेट येतालो हांगा AITD कॉलेजींच्यान. आतां एग्जाम जाला सो हांगच्यान येतालो. ही कार डायरेक्ट ह्या डायरेक्शनार हो हांव हांगा पावलो तेन्ना हो डायरेक्ट भितून आहलो सारको खांब्याच्या सायडीन. म्हणजे सारकी भुरगो तो गाडये पोंदा पावल्लो. हय सारको थंय फुडें हेल्मेट बीन थंयच आसतलें तेजें, फोन बीन सगळें भितूनच पडला तेजें. मागीर थंयच्यान तेका भायर काडला ओडून, सारको शिरकलेलो तो भितून. ओके सो आतां गाडी कितें टोटल काबार जाल्या ही? फूल काबार जाला गाडी, फसिनो गाडी आनी आनी काय उरूंकच ना तिजें. गाडी कसली? फेसिनो. ओके तो म्हापशेचोच भुरगो? हय करसवाड्यार रावता तो. कितें इंजरी कितें जालें तेका? तेका इंजरी अशी काय हातीक अशें सगळें झरके पडला आनी फ्रॅक्चर जाला, पांयाक लागला. हय आनी तेका मातसो ब्रेन तेजो हें जाला, म्हणजे तो भिला सारको आनी तेका कांय कळना अशें, तो तकली हें जाता, दोळे बंद करून राव सांगता तेका. ओके आनी ह्या गाडयेचो ड्रायव्हर? ह्या गाडयेचो ड्रायव्हर आसा हांगा फाटल्यान घेवन. कितें ड्रग आसा तो? कितें कितें ड्रग कसा ते काय आमकां खबर ना. तो हांगा येयलो आनी डायरेक्ट सॉरी सॉरी म्हणून तो फाटल्यानूच उबो आहा, तेणी फाटल्या एका गाडयेर मारून तो असो येयलो. म्हणजे दोन गाडयेक मारल्या तेणी? हय दोन गाडयेक मारला, एक गाडी फाटल्यान आसा. Four wheeler? हय. आयडी भितून पडला आसतलें तेजें. No, and his mobile even is mobile is ID. बाई कितें जालें, कसो जालो एक्सिडंट हो? मॅडम तुमी तुमी खंयची? म्हापसा. म्हापशेची तुमी? आनी तो कॉलेजींतल्यान घरा वयतालो, फुड्यांतल्यान हाडून मारली. आतां चोड तिको तिकोल्यान इकडे येयलो बाबा हाडून तो आतां बसलो सायडीक आपूण. फोर व्हीलर ओनर कोण Then leave come behind over there. Gate number 3. You find the traffic there. कितें टॅक्सी आशिल्ली? कितें गाडी बाबा ही बी कितें ती हांव नको कांयच नंबर प्लेट कितें जालें? हांव नको बाबा काय. अरे बाबा तुम्ही मातशे गाडयेच्या सायडीक राव, मातशें घेवंक तरी दिया मरे. तुम्ही थंय रावन कितें करतात? गाडी भितर हा मोबायल ना, आयडी कार्ड ना, कांय ना, देवा कार्ड ना आनी कांय म्हणून आमी पळय एक्शन घेवचें कितें तरी आमचें कितें पळय गाडी पळय गुन्यांतल्यान पडलो जाल्यार तुमी कितें म्हणटले जाल्यार मेलो. But he was he came underneath the bike. Bike आसूनय आसली न्हू? No my bike is there. तेका आतां कितें लागला? खंय लागला मॅडम तेका? मॅडम तेका लागला आतां खंय लागला? ना आतां पळय मेळटा. क्या हुआ था? एग्जैक्ट कितें जालें? एग्जैक्ट क्या हुआ था? कसो जालो एक्सिडेंट? एक्सिडेंट? हाँ सर गाड़ी चला रहा था, तो जब मैं गाड़ी चला रहा था बिना my sugar levels were down and my मेरा सडन बैंकलेस सिकनेस आया था, तो my hand was also not that perfect, तो गाड़ी ऑफलाइन आया था, इस लाइन पे आ गया था. जैसे इस लाइन में आया था तो जो ऑनवर्ड ट्रैफिक रहता था, तो उसकी वजह से मेरा साइड कार के से टच हुआ, फिर body got uncontrol, no over speeding, no driving, nothing, कुछ भी वैसा. आपका गुड नेम? आपका नाम? My name is Shivkiran Reddy sir. You from है? Andhra Pradesh. Okay. You were alone driving this car? Sorry? Alone driving this car? सायडीक राव, मातसो सायडीक राव तुमी, सायडीक राव. तुमच्या पांयार My known person. Sorry? Sir, we are going to some electrical office. Okay, electrical. Okay. Now, how are you now? It's okay. Yeah, I'm okay, sir. Wrong सायडीन हाडून मारून दिली म्हाजी. तुमी हावजींग बोर्डाच्यान सकयल आनी फुडल्यांतल्यान येयलो, थंयसून येयलो पळय तो हांव भायर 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 घेतली तरी आसतना तेणें म्हाजेर स्पिडीन डॅश दिलो. तुमकां डॅश पयलीं दिलो? म्हाका पयलीं डॅश, म्हाजेर मारी ना त्या भुरग्याक तेणें व्हेला ऑन the spot. तेची गाडी त्याच्या गाडये पोंदा गाडी पण म्हाजेर डॅश मारून मागीर तेणें तेजेर डॅश केला. कितें एकलोच आशिल्लो? रॅश ड्रायव्हिंग. रॅश ड्रायव्हिंग तर आनी कितें? कितें इंजरी जाला ताका आतां भुरग्याक? लागला मातशें, चड लागला. तुमकां काय जावना? ह्या गाडयेचो कोण आहा? कोण ह्या गाडयेचो? तो ग्रीन तो पळय, तो ग्रीन शर्टान तो म्हणटा फास्ट चलयता. कोण म्हणटा? तो. हय, घेवया. कोण कोण? पयलीं हाजी घे मरे, मागीर त्या ड्रायव्हराची घे. तो म्हणटा आपूण स्लो आसलो पळय तिसाच्याच कडेन. तो फोनार उलयता. ना, हांवें तेची घेवना. हाजी घेवंक ना, घेतला ना ना, तो दुसरोच मरून घातलो ड्रायव्हर. हय, पण तो पयलीं बॅड आशिल्लो. घेवया. भाई हें जें कितें जालें, तो भुरगो फास्ट चलयतालो. हांव येतालो, हांव हेका पळयता, हो स्पिडीर येयलो आनी डायरेक्ट हाडून म्हाजेर डॅश मारून दिली. म्हाका ते खांब्याक न्हू, म्हाका तेणें प्रेस केलो मरे खांब्याचेर. आनी म्हाजेर जर गाडी मारिना तो जाल्यार त्या बाबड्या भुरग्याक तेणें व्हेला. तो कितें कॉलेजींतल्यान भायर सरलेलो? खबर ना, हांव काय ते फाटल्यान आतां तेजेर कशें कितें जालें हांव नको, पूण म्हाजेर तेणें डायरेक्ट स्पिडीन हाडून डॅश दिला. हें आतां कितें जालें, तूं खंयच्यान खंय येतालो? हांव आतां वयतालो न्हू, हांव सकयल वयतालो मरे, हांव सकयल वयतालो. तो आतां खंय वयतालो हांव नको, पूण तो डायरेक्ट म्हाजेर, म्हाजी गाडी पळय खंय आदी आसा त्या स्पॉटार तेणें डायरेक्ट हाडून म्हाजेर मारली. म्हाजेर मारली आनी म्हाजी गाडी ते खांब्याक म्हाका प्रेस केलो तेणें. म्हाका म्हाजेर प्रेस केलो आनी मागीर फुडें वचून त्या भुरग्याक उडयलो. भुरग्याक उडयलो. भुरगो एकटोच आशिल्लो? भुरगो एकटो आशिल्लो. ओके, आनी बाकी काय ना, म्हाका मातशें लागला त्या भुरग्याक व्हेला ताका चड लागला. तुका समज मारना जाल्यार सगळ्यांक हें करतलो. म्हाजेर जर तो मारिना, कोणूय सांगतले की हांगा लोक आज इतल्यांनी पळयला, म्हाजेर जर तो मारिना न्हू त्या भुरग्याक बाबड्याक तेणें सकयल व्हेला गाडये सकयल. म्हणजे ते सायडीक वयता आसलो तो ऑफ रोड. पयलींच गेल्लो तो, भितरल्यान काडला.